तुमचें मत कितें आसा हे लेटरा संबंदीत? पळय आतां सविस्तर उपेंद्र बाबान सांगलां, संकेतान सांगलां, पळय बारीक विचार करात. आज म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आमचे कडेन कुटुऱ्याचो खेळ खेळपाक लागल्या. कित्याक लागून 2 वर्सां आमी लढाय मारतात आनी हांगसर मिटींग कॉल आउट करतात आनी थंय हो आमगेलो गणेश गांवकार सांगता आमी तुमकां प्रेजेंटेशन दिता जाल्यार तुमकां नाका जाल्यार आपल्या नाका म्हणून सांगता, तरी आसतना प्रेजेंटेशन दिता म्हणून सांगता. आमी तेची वाट पळयता जाल्यार केन्ना तरी मदीं एक आनी आमची जे पयलींचे आमच्या भुरग्यां लोकांनी जे आमची जे कितें करपाची चळवळ करपाक उबी केल्ली तुमी खंयचे तरी पॉलिटिकल मनीस घुसोवन थंयसर ती पंचर काडपाचो तुमी प्रयत्न केलो आनी चोरवाटेन थंयसर तुमचो एक थंय फोंडार मारलो, थंयसर काम चालू केलें तुमी. आमकां विश्वासाक येना तेन्ना प्रेजेंटेशन थंय केलें तुमचें जाल्यार ते एक विशय जालो. दुसरो विशय मागीर परत तुमी हें जालें मागीर बंद करता म्हणून सांगलें. सुभाष रोडार सांगलें आतां तुमकां नाका मरे जाल्यार बंद करता म्हणून सांगलें. म्हणटा बसून तुमी तिसरो खड्डो हांगा मारलो. तेन्ना तुमचें प्रेजेंटेशन खंय गेलें तें जालें. तिसऱ्या आमी RTI पेपर सगळे तुमचे कडेन मागले, सगळे फूल पेज मागले सगळे. तेन्ना तुमी आमकां दिता म्हणून सांगलें. जेन्ना ते पेपर घेवन आमी स्टडी करपाक लागले आमकां सांगलें तितून खूब पेपर गायब आसा आनी जे कितें आमकां जाय तें ना. हें तुमी चोरपण कित्याक केलें? ते पेपर खंय गेले बाकीचे कित्याक दिवना आमकां? जाल्यार आमी ऑफिसान व्हरून तुमकां तरी विचारलें जाय 4 दीस 2 दीस राव म्हणून पळयलें आमकां ते बाकी पेपर हाडून तुमकां दिता. आतां तो 4 दीस न्ही आतां 15-20 जाले ते पेपराक पत्तो ना. म्हणजे तुम्ही सरकारी जे कार्यालय RTI मागता तितून भितर सुद्दां घोळ आसा अशें म्हणटा? 100% घोळ आसा. आनी हांव म्हणटा हो WRचे मिनिस्टर आसा तूं एक टिचर मरे तूं अनाडी अनपड मनीस, तूं टिचर मरे. तुका हें समजना? तुज्या हाती खालीचे ते आतां इंजिनियरान कोण आसा तेय तुजे भशेन अनपड हाडून सोडल्यात. कळना तुमकां? ते पेपर तुमी कशे प्रिंट करतात कितें करतात तुमकां भाशा समजना काय तुमकां इंग्लिशे कळना? आतां तुमी शिकल्या मरे क्वॉलिफायड मनीस मरे तुमी ते कितें बरयता आनी कितें तेजें बरयता तुमकां काय खबर ना. आनी खंयच्या बॅचीचेर तुमी प्रेजेंटेशन दाखोवपाक सोदता? खंयच्या बॅचीचेर कितें आहा तुमचे कडेन? जे प्रेजेंटेशन दाखोवपा म्हणटा पळय ते तुमचे कडेन कितें आसा तें पयलीं आमकां प्रूफ दाखया. पयलीं पेपर दिया आमकां ते अमके बेजीचेर अमके हेचेर दिता म्हणून. फक्त प्रेजेंटेशन तुमी आमकां हें दाखोवपाक सोदता? आमी हे पद्दतीन आमी भिंत बांदतले, हे पद्दतीन अशें करतले आनी हे पद्दतीन हें करतले आनी लोकांचे सत्यानाश करून अशें आमी पद्दतीन करतले. हें प्रेजेंटेशन दिवपाक सोदतात ते आनी खंयचें न्हू. आमचें कल्याण करपाचें प्रेजेंटेशन तेजे कडेन नाच. आमचो कसो सत्यानाश हो बंधारो बांदून कसो आमचो लोकांचो सगळें सांगे धरून तो सावड धरून कसो लोकांचो सत्यानाश करतले आमी. हें प्रेजेंटेशन ते आमकां पळोवपाक पडटा. आतां म्हाका सांग आमची मडे आमी पळोवपाक शकता? म्हण हो कितलो सरकार मूर्ख आनी अनाडीचो पळय. आतां आमची मडे आमकां पळोवपाक पळयता ते आतां हें कशें पॉसिबल आसा? हें कशें शक्य आसा? तेन्ना हें आतां ते कितें म्हणटले जेन्ना आमी कलेक्टर ऑफिसाक गेल्ले तेन्ना आमी तांकां हो विशय सांगलो तांकां हें पॉसिबल ना. तरी आसतना तेणें कितें केलें कलेक्टराक सांगलें पळय कितें जाल्यार हाका सोल्युशन काडपाक जाय. सोल्युशन काडपा म्हण तेणें आपले पद्दतीन हें प्रेजेंटेशन सोडलें. पूण तरी आसतना काम कितें सांगलें पळय आमी ओल्ड सोल आमी न्ही आमचे जे आतां सगळे लोक जे आतां अशें सांगे धरून सावड लोक आसा तेंचें डिसिजन तेंचे प्रमाणे आमकां वयचें पडलें. आमचें तूं कांय ना. आमकां तुमी आपयलां तुमी कितें विचारलां आमी तें सांगलां आनी आमचे पद्दतीन कितें आमकां अडखळ आसा कितें आसा तें तुजे कडेन आमी मांडलां. हें आमी थंय पयलींच क्लियर केले कडेन आसा. तेन्ना हो विशय आमकां नाका. आनी तेणें तें कितें बरयलें पळय तेणें आतां कितें आहा तितून कांय ना पेपराक कितें आहा सगळें खोटारड म्हणत तेच दाखयतात. आमी कशें चोरतात, आमी ट्रेनी कशें वर चडटात, कशें लोकांक पाकिटां घालून पाकीट चोरतात, कशें ब्लेड करतात हें तुमी आमकां सांगतात. आनी वयले विचारतात आमी चोर ही खंयची पिशेपण मरे. तूं चोरता तूंच दाखयता मरे आपूण कसो चोरता आनी कशी लूट मारता ते तूं आमकां हे जनते ह्या गोंयभर लोकांक दाखोवन दिल मरे तुमी. जे आतां बाकीचे आतां प्रोजेक्ट आसा चिमला प्रोजेक्ट थंय कितलेशें प्रेजेंटेशन दाखयलें तुमी. आतां जितली बात ती प्रकरणां 26-27 वर्षी गोंयभर प्रकरणां चलता पळय तेजेर तुमी खंयची कितलेशें प्रेजेंटेशन दाखया. आं तुमी वयता थंय तुमी फोटिंग आनी चोर म्हणून तुमी लोकांक दाखोवन दिलें. थंय 25 कोटीचें आनी हांगसर 280 कोटीचें. आतां फाल्यां तेंय सांगता फालीं जें पळय तें पळय सेक्रेटरी हांव च्या कितें पळय पिताले भजी च्या तें वचून बील हांगा येतालें आनी तो CM सांगतालो थंय 25 कोटी न्हू हांगा 30 कोटी मोडले म्हणून सांगतालो हे 2 फोंडाऱ्याचे. हें तेंगेलें प्रेजेंटेशन इतलेंच. कायदेशीर रित्या करप्शन करता 100%. पयलीं पूण कितें पाडे ते चोर खंय पाकीट मारपाक भिताले कित्याक पळयतले करतले म्हणून. हें तशें ना. डायरेक्ट तुजी गोला धरतात तुजी बॉल्सां हात घालतात आनी सोम तुजी बॉल्सांचें पाकीट काडटात. ही सिस्टम सरकारान दिल्ले कडेन आसा. जालें ओपन तुका हांव चोर दिस मरे म्हूण चोर. आनी तुमची आतां इज्जत गोंयभर लोकांनी तुमची इज्जत काडली मरे. तुमी चोर म्हणले तुमी कोट तुमची सगळी प्रॉपर्टी सगळी टोटल सगळे लोकां मुखार आसा. तुमचे कडेन जे कोण आसा पळय बसल्या सेक्रेटरी
जे कितें आमदार मिनिस्टर जावन बसल्यात तुमचे कडेन जमनी कितले आसा तुमचे कडेन दुकान कितलें आसा तुमचे कडेन प्रॉपर्टी कितें आसा तुम्ही सगळे धरून सकयल्यान धरून वयर पर्यंत तुम्ही आज सगळ्या पोसतात तुम्ही पंचायती पोसतात तुमची जी संस्था आसा WRD PWD पंचायती ह्यो तुमची संस्था तुम्ही थंय खातात तांकांय पोसतात आनी असो एक तुमी एक अली बाबा 40 वर हे ग्रूप केलो तुमी आतां आनी हो सगळो ग्रूप एक जाला आनी हो लोकांक गोंयच्या लोकांक सगळो सत्यानाश करपाक तयार जाला हे लोकांनी आतां लोकां मुखार हे आसा पिक्चर क्लियर जाले कडेन आसा